हॅलो एवरीवन, वेलकम टू माय मिनी व्लॉग इन गोवा. सो चला तर आयज तुमच्या बरोबर शेअर करता माझं रातचो रुटीन. केन्ना केन्ना मॉर्निंग रुटीन आसता जेन्ना कामाक वचच्या टायमाक हांव शेअर करता तुमच्या बरोबर, आनी केन्ना केन्ना सांजचो रुटीन हो असो कितें आसता. सो आतां सांजच्या टायमार हे सगळे रांदपाची तयारी आसता बिकॉज रातचें तर जेवण करूंकूच जाय न्हू. बट आयज दनपारचें सगळें जेवण आसल्या कारणान न्हू तिनूय शेगडीचेर हांवें तोप दवरले सगळे गरम करपाक. वयले जे कितें डबे आसले ते हांगा थंय रांदता आसतना दवरता, ताका लागून ते बरे भशेन सॅग्रिगेट करून घेतले. आनी आयज न्हू घोवान आपल्या कामा वयल्यान मक्के हाडलेले जे तेजे फ्रेंडान दिल्ले म्हटल्यार कलिगान दिल्ले. सो तेच मातशे बरे भशेन चाळणीन दवरले सो डॅट मातशें आतां 2-2 दिसांनी बरें उकडून बीन खावपाचें म्हणून. आतां घोवाक जायी आसली फक्त एक भाकरी. ताणें सांगलें की आयज म्हाजें पोट फूल आसा बट रातची आनी भूक लागूंक नाका म्हणून 2 भाकरी भाजूं नाका, एकूच भाकरी. सो रातची हीच गडबड आसता, ताका गरम गरम हें अशें कितें जायच आसता. चपाती तो खायना, चपाती सकाळच्या टायमार आसता बट रातच्या टायमार हे सगळी राटावळीत आसता. सो फटाफट गरम पाणी उखळ्ळें आनी ज्वारी न्हू जोंधळ्याच्या पिठान हांवें गरम उदक घालून मातशें न्हिवपाक दवरलें. हांगा लागलेली म्हाका तान, सो बसून मातशें उदक पिलें आनी घोव बसलेलो गॅलरीन आनी कितें कितें खबरी सांगतालो. सो तेंच हांव तेजें आयकतालें. सो फटाफट किचनान परतून येयलें आनी गरम गरम पीठ मातशें न्हिवतकूच मळून घेतलें आनी अशीशी कितें एकूच भाकरी केली. आतां आमचें वॅज आसल्या कारणान तोंडाक कितें तरी जायें म्हणून आयज घेतलो पापड भाजपाक. पूण फुडें तुमी पळोवंक शकता हे पापडाची कितें हालत जाली ती. बिकॉज आतां ही हालत कित्याक जाली, ताका होल आसता म्हणून चडूच सारको जळोन गेलो तो. आनी जळो इतलो की ताका 2 होल जाले आनी ते 2 होल सारके दोळे कशे दिसताले. सो हे पळय तुमकां पळयता हांव हे दोळ्यात. सो जेवण करता आसतना असलें कितें कितें जायत आसता. आयज तुमकां दाखोवपाक मेळ्ळें म्हणून आयज पापडाची हालत दाखयली आनी मस्त पैकी जेवली आमी. खूब टायर्ड जाल्ले. हांगाच हो व्लॉग एंड करता. ओके बाय.